आदर्श जयप्रकाश कांडू, शिवम्मा हरिजन, मारियो मास्कारेनस, यूसुफ मोहम्मद, यमनवा तांडेल, कसी गो, पांडुरंग नाईक, अरुण नाईक, पांडुरंग नाईक, फकीरप्पा मदार, मैडम अच्छे लगे चोडवेर काडीन आसतना हांव मागता आमच्या आमदाराक संकल्प आमोणकराक कडेन हांगासर माचयेर येवंक पावोंक ना जावंक ना तर आतां एसएमटी कवर जावन रोखडीच आमच्या आमदारान सीएमा कडेन मागून चवथी पयली आयज कशें आसा की आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेशली आयज आमचे गरीब लोक खूबशे आसा आनी तांकां खरेंच एक आर्थीक मदतीची गरज आसलेली आनी खूब जाण म्हाजे कडेन येताले आनी रिक्वेस्ट करताले सो आयज आमी पळयता हांगा अरावंड एक मोर देन 50 लोकांक जे हांवें सीएमा कडेन पर्सनली वचून रिक्वेस्ट केला आनी सीएमाचो खूब खूब धन्यवाद म्हणटा तांचो उपकार कित्याक सदांच ताणें आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर एक आशिर्वाद दवरलेलो आसा त्या हिसपान लोकांक हेल्प करून गावता आयज तुमी पळयता हांगा जे सगळे लोक येयलेले आसा तांकां सीएम रिलीफ फंडासून आमी मदत केलेली आसा खूब जाणांक मदत केलेली आसा आनी ती मदत म्हणल्यार ती चवथीक लागून आयज तुमी जाणा लोकांची चवथ म्हणल्यार एक खुशालचो आनी आयज तेंच्या सगळ्यांच्या चेहऱ्याचेर हांव पळयता एक खुशी जाल्लेली आसा चवथ येता आनी आमकां हे सीएम रिलीफ फंडासून कितें तरी मदत मेळिल्ली आसा तशेंच भितर थोडे लोक आसा जेंचे खूब जाणांचें लुकसाण जालें कोणाचें घर डॅमेज जाल्लें पावसान थोड्यांची मोटर बोट जो बोटीचेर फिशिंगचेर तो चोरून येयलेलो सो असल्यांकूय एक व्हडलो एमावंटाचेर सुद्दां आमी मदत केलेली आसा अशें खूब जाणां हे केलेले आसा आयज ते आमी दिल्लेले आसा सगळ्यांचे खरेंच आमचे गोवा गव्हर्मेंट आनी स्पेशली आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत अशे आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट सदांच तेंच्यांनी आमकां एक स्पेशल एक आशिर्वाद असो मुरगांवचेर दवरलेलो आसा आनी तेच्या लागून हांव खूब धन्यवाद म्हणटा तेंचे पयलीं जायत्या लोकांक कॉन्स्टिट्युएन्सीन चेक वांटप चालू आसा तुमी ताजें कशें पळयता मुर्मुगांवान खुबशीं आमच्या ऑफिसान लोक येता सरा कडेन येता की आमकां जर ऑपरेशन जावं मेडिकल हेल्प जावं तर घराचें सांगलें तशें फायनान्शियल खुबशीं जे हांकां निडी आसा ती येतात आनी खंय ना खंय सीएम रिलीफ फंडासून आमी खंय ना खंय तांकां हेल्प करून पावता आनी इलेक्शना खातीर मातशी डिले जाले सो वांगडाच 4 म्हयन्याचे जितले लोकांचे आसले तितके आयज दिल्लेले आसा आनी हांव खरोखरूच आमचे गोंय राज्याचे सीएमाचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हांव थँक्यू म्हणपाक सोदतां की मुर्मुगांवान सदींच तेंचो हेल्प आमकां आसा केन्ना ना म्हणना ते आनी तशेंच आनी आमकां स्ट्रॉंग जावपाक आमच्या एमएलए तशेंच फुडें काडूंक आमच्या सीएमान हेल्प करपाक आमगेले उपकार करूंक जावं गरिबांचे व्हडले उपकार आनी कोण दिता कोण दिना बाबा